Hallelujah. Hallelujah. How many of you all are preparing every day for eternal life? कितकी जाणां तुम्ही दर दिसा तयारी करतात सासनिक जीवना खातीर If आसूंक anybody शकता. is preparing for eternal life, कोणी तर he'll जोरी live तर eternal life. सासनिक जिविताची तयारी करता जाल्यार तेच सासनिक जिवीत ह्या संवसारात तो जियेतलो. If his life is not in the image of Jesus, he is not working for eternal life. आनी जोरी तो ताजे जिवितान जेजूचो रूप दिसून येना जाल्यार तो मनीस सासनिक जिविताची तयारी करिना. So the devil can deceive him. तर सैतान पटोवंक शकता. Hallelujah. हालेलुया. For me, preparing for eternity is working to be like a master. तर सासनिक जिविताची तयारी करप म्हणजे तूं तयार जाता तुज्या धन्या सारकेलो त्या रूपान चलोंक. Are you holy? तुम्ही पवित्र आसात, Are you spotless? तुम्ही खर्ताविणे आसात Is your mind life free? आनी तुझे मन स्वतंत्र आसा Are you victorious in everything? आनी दर वस्तुनी तूं जैतिवंत आसा. Hallelujah. हालेलुया. So, what I have realized is that the lives that we are living basically has to be upgraded to what really God wants us to तर be. एक हांवें वळखून घेतला की जे जिवीत मूळ तरेन आमी जियेता ते जिवीत जेजू देवाक जाय ती इच्छा प्रमाण त्या मापार आमी पावंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Most of you will be living to the situations that are around you. आनी जास्त जाण तुम्ही तुमचे सरभोंवती परिस्थिती आसा त्या प्रमाण तुम्ही जियेता. Hallelujah. हालेलुया. And they govern your life. आनी ती परिस्थिती तुझे जिविताचेर राज चलयता. How many of you are living above that पूण to त्या take control of परिस्थिती every वयर situation? कितकी जाणां जियेतात आनी अशें करून त्या परिस्थिती वयर ताब्यान घेतात. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Thank you, Lord. दुनियाक दिन वासनी. Hallelujah. हालेलुया. Turn to Romans chapter 6. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. पातक दिता तो मोशारो मरण, देव दिता ते फुंक्यांचे देणे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान सासनिक जिवीत. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Now, when somebody gives you something free, आता जेन्ना कोण तरी तुका फुकट कितें तरी दिता. hallelujah, हालेलुया. do you value it? ताजो तूं वालोर कोता. Or somebody gives you something which you have to work for it and then only get it? कोण तरी तुका कितें दिता पूण त्या खातीर तुवें वावर करूंक जाय ते मेळच्या खातीर. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. So now eternal life basically is a free gift for तर you. आता सासनिक जिवीत जावन आसात एक फुकट देणे तुका. Hallelujah. हालेलुया. And many a times आणि you सोबार might पावट- not value what is the price that God paid to give you eternal life. सोबार पाट घडीत तूं ताजो वालोर दरिना ते वावराचेर जेजू क्रिस्तान खुर्सार केल्लो आसा तुका सासनिक जिवीत मेळच्या खातीर. Now God has given us eternal life. आता देवान आमकां सासनिक जिवीत फावो केल्लो आसा. Hallelujah. हालेलुया. Any person who values दर एक व्यक्ती कोणी व्यक्ती हाजो मोल दरीत जाल्यार of whatever God has done or they have received, आनी वालोर दवरता they have a की gratitude. जे कितें तांकां मेळिल्लें आसा आनी ती उपकारी आसा ह्या बाबतीन. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. They will understand more the value of also what is eternal life. तर त्या उपरांत तांकां अदीक वालोर तांकां कळटा सासनिक जिवनाचे. Hallelujah. हालेलुया. So now we have got eternal life because of what? तर आमकां आतां सासनिक जिवीत फावो जाल्लें आसा कोणा खातीर कित्याक पासत. It's mentioned here that you get eternal life through Christ Jesus. अशें हांगासर बरयल्लें आसा की सासनिक जिवीत तुका जेजू क्रिस्ता उदेशी मेळटा. And some of you, your lives might not be doing that well, or you are going through a struggle and you tend to see that others are happy, the people of the world, and you are not. तर कांय जाणांचे जिवीत तुमचे जिवितान तुमी कश्ट होतात काय परिस्थितीक लागून काय विशयाक लागून आनी तुमी नदर घालतात संवसारी लोकांचेर तांचे जिवीत एकदम प्रगतीन आनी बरे भाशेन चलता. Hallelujah. हालेलुया. It's because you have not grown to understand the power of eternal life. कारण जावन आसा कित्याक तूं वाडोवंक ना तुजे सोजमीकायेन सोजमन घेवंक सासनीक जिवीत कितें पळय तें.
and there could be some sin, some air around you that is making you stuck. आणि कसले तरी चुकीचे वा पापाचे वातावरण तुजे सोरभोवती आसा ज्या वातावरण तुका शिकून दवरता. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Now, many people say also that eternal life is now. तर आता खूप जाणां म्हणटात की सासणी जिवीन आता सुरू जाता. But if eternal life is now, many of you are not living eternal life. पूण जरी तो सासणीक जीवन आता आसा जाल्यार खूप जाणां तुमी सासणीक जिवनान जियेनात. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. John chapter 11 verse 25. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, though he die, yet he shall live. जेजून तिका पोटीपाळ केलो. पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जी कोण म्हजेर भावार्थ दवरतात ती मेली जाल्यार जिवी आसतली. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Thank you, Lord. जेजूक दिन वासनी. Even if he dies, he will live. आनी तो मेल्यारूय जाल्यार तो जिवीत आसतलो. That means what it says, death has no power over your life. तर हेजो अर्थ जावन आसा की तुजे जिवना वयर मरणाक कसलेच अधिकार ना. Because in the world we live, there is a point, whatever happens around us, there could be believing in God, you coming out of the situation, but at the same time, the forces that are there, the lives that we live, how we are, can also, hallelujah, get death over your life. तर हे संवसारान आमी जियेतात आनी परिस्थितीन आमी आसात पूण त्या परिस्थितीन आमी विश्वास देवाचेर दवरून आमी भायर सरतात. पूण तुजे सोरभोवती जे वातावरण आसा परिस्थिती आसा ते परिस्थिती उद्देशीर आनी ते वातावरण उद्देशीर तुजे जिवनान मरण हाडूंक शकता. You could be having a sickness, तुजे एक दुयेंस आसूंक शकता. hallelujah, हालेलुया. and you'll find that that sickness is dragging you. आनी तूं पळयता की ती दुयेंसाक लागून तूं ती दुयेंस तुका फाटीं ओडून दवरता. Can you overcome that sickness? पूण त्या दुयेंसा वयर तूं जैतिवंत जावंक शकता. So now what happened? Have you spent that many hours asking the Lord, how can I come out of this? तर आतां कितें घडोंक जाय की तूं तितकी वरां देवाच्या उपस्थितीन तूं बसता आनी देवा कडेन तूं उपदेश घेता कशें परी ह्या परिस्थितीन सावन तुवें भायर सरोंक जाता. Hallelujah. Hallelujah. Whatever the sickness, whatever you are तुजी going परिस्थिती through, कितें जावन आनी तूं कसलेय दुयेंसांसून तूं पासार जात. can you sit in the presence of God, say Tori- for 7 hours, 8 तरी hours, पूण and just ask the Lord, God, give me a way out of this situation. तरी पूण तुज्या कोश्टीत परिस्थितीन वा दुयेंत परिस्थितीन तूं देवा समोर 7 वरां 8 वरां बसोंक शकता आनी देवा कडेन सल्ला आनी उपदेश मागोंक शकता की ह्या परिस्थितीन ह्या दुयेंसान कशें परी हांवें भायर सरोंक Because जाता. the Lord says, I am the resurrection कित्याक देव म्हणटा की दुनिया म्हणटा की हांव जावन आसा पुनर्जीवन and life. That means आनी जिवीत. God can give you life तर हेजो even of अर्थ आसा where you are. जिसोरी तूं आसा त्या परिस्थितीन देव तुका जीव दिवंक शकता. At the same time, if you are living a life like that, it can give life to somebody else. त्याच सांगाता तुमी त्या जिवितान तुमी जेतात त्या जिवितान तूं हेरांक जिवीत दिवंक शकता. Hallelujah. हालेलुया. So it's like you cannot blame anybody for what you are going तर through. हे परी जावन आसा तुवें कोणाकूच दोश दिवंक जायना तुज्या परिस्थितीक लागून ज्या परिस्थितीन सावन तूं पासार जाता. If anybody blames anybody for जोरी their तो lives, कोण are people who are not spiritually grown. जोरी तर कोण हेरांक दोश दिता आपल्या परिस्थितीक लागून ती व्यक्ती जावन आसा आत्मिकतायेन तांची वाड जावंक ना. That person has to grow up and believe that the power of what you call God in their lives to change the things around you. त्या व्यक्तीन वाडोंक जाय आनी विश्वास दवरूंक जाय देवाच्या सामर्थ्येन आनी बळान की त्या सामर्थ्येन बळान तांक आसा तुजे परिस्थिती बदलून हाडोंक. And many times you can have pride in your life आनी सोबार to पाटी what you तुजे are. जिवितान तूं कितें आसा त्या बाबतीन तुका गर्व आसा. Hallelujah. हालेलुया. And this pride will not allow you to understand that it is you who have to resurrect from the old life. आनी ह्या गर्व तुका हाडोवन दवरता सोजमणी मेळोंक की तूं तुजे जिवितान पुनर्जीवनपणान वयर सरोंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. So today you have to realize there is
a level and a time, you have to go beyond. तर एक तुवें वळखून घेवंक जाय की एक वेळ आसा आनी एक माप आसा ज्या वेळ आनी माप तुवें पार करूंक जाय. How big is your situation that you are struggling? आनी तुजे परिस्थिती कितके व्हड आसा ज्या परिस्थितीन तूं कश्ट होता. You'll find that the spiritual is sometimes what happens, we speak too much of the devil. तर तुमी पळयतले की जास्त पावटी आमी देवसरा विशीं आमी जास्त उलयता. Blaming the devil is Aning- escapism. आनी जेन्ना आमी देवसराक दोश दिता हे फक्त जावन आसा एक वाट आमी कुशीन सोरपाक. Hallelujah. हालेलुया. And you don't want to change, you don't want to rise up, you just want to be in the comfort zone. आनी तूं बदलूंक सोदिना आनी तूं वयर उपरासूंक सोदिना तूं फक्त दादोस आसा तेच जाग्यार. Hallelujah. हालेलुया. And you might be think that you are really right. आनी तातूंत तूं चिंता की तूं खऱ्यानूच तूं सारको आसा. But how much you are for God, what are you doing for His glory, how much is through you the gospel going ahead, Pun- will tell you that you are just that much only. पूण देवा खातीर कितको तूं वावर करता आनी तुज्या जिवना उद्देशीर जेजू कितको मोहिमेवंत जाता दुनिया कितको मोहिमेवंत जाता हेच तुका दाखोवन गोवाय तुका तुजी गोवाय दिता की तूं खंयसर आसा पळय तो. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. देवाक हारका. So you have to take these scriptures and start meditating, and you need to humble yourself. तो तुवें हे शास्त्र घेवन तुवें मनन करपाची शुरू करचें आनी जीवन त्या भाशेन सारचें. Hallelujah. हालेलुया. Eternal life, basically the right understanding of it सासनिक is जिविताचे your quality of life. सारकी सोजमणी जावन आसा तुजे जिविताची योग्यताय. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. The quality and the quantity of the life that you live. तो तुजे जिविताचे योग्यताय आनी माप तूं जिविताचे मापान तूं जियेता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. So it's not beyond time, it is within time that eternal life operates now. तर वेळाचो अंत पार करून सासनिक जिवीत न्हय पूण वेळा भितरूच सासनिक जिवीत वावर करता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Eternal life is what you experience today. सासनिक जिवीत हायस ताजो अनुभव तुका तुजे जिवनान मेळोंक जाय. So if you are eternal, can any problem around you put you down? जरी तो तूं सासनिक जिवितान आसा जाल्यार तुजे जिवनान कसले परिस्थिती आसा संकश्ट आसा ते तुका खाला उडोवंक शकता. Can it put it down? See, people live in fear. हे पळय लोक People live in fear of भयान the future. जियेता फुडाराचे भयान They live जियेता in fear of so many things. आनी खूब वस्तूचे भयान ती जियेता. John 3:36. Hallelujah. पुताचेर भावार दवरता तांचे सवय सासनिक जिवीत आसा. पुताक Hallelujah. खालती जावंक कबूल ना ती जिवीत भोगोवंक पावची नात पूण देवाचो क्रोध तांच्या माथ्यार आसा. Hallelujah. Hallelujah. There is a judgment also, those who don't live eternal life on a day-to-day basis. आनी न्याय देंवतले ते लोकांचे जे लोक दर दिसा आपले जिवीत सासनिक जिवितान ती जियेनात. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. देवाक हारका. Can you read that? Hallelujah. Praise the Lord. So is it having eternal life or has eternal life? तर अशें आमकां सांगता की तुका सासनिक जिवीत आतां आसा ओ तुका सासनिक जिवीत मेळचें आसा. What it says? कितें हांगासर बरयलां? You have you. तो तुजे सोबे what आतां is whoever सासनिक believes जिवीत आसा. in Jesus has eternal जो life. कोण हांगासर बरयला जो कोण पुताचेर बाबार दवरता ताजे सोबे सासनिक जिवीत आसा. Hallelujah. हालेलुया. That means याचो you अर्थ don't जावन belong आसा. to this world, you belong to another time. तूं हे संवसाराचो न्हय पूण तूं एक दुसऱ्या वेळाचो. Hallelujah. हालेलुया. That means if you are belonging to another world, आनी which is of God, तर हेजो अर्थ जावन आसा की तूं जोरी तो त्या संवसाराचो आसा जो संवसार देवाचो जावन आसा so wherever you are, तो you जेसरी तूं आसा you have to impact the people around you. तुजे सोर भोंवती लोक आसा ताजे तुवें एक प्रभाव हाडूंकूच जाय. Hallelujah. हालेलुया. You must be able to overcome. आनी तुवें जैतिवंत जावंकूच जाय. Hallelujah. हालेलुया. You must be able to, even sometimes just carrying His name. आनी तुवें ताजे फक्त नांवाचें तू एक You वाहक know जावन that eternal life, it आनी is
it's like, you're carrying a light in you. आनी तुजे सोबे सासणीक जिवीत आसा हे भाशेन जावन आसा की तूं एक उजवाडाचो वाहक जावन आसा And you are so powerful. आनी तूं एकदम सामर्थीत जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. So the power is in you. तो तुजे भितर सामर्थ आसा. So that power has to affect somebody. तो त्या सामर्थी हेरांचेर प्रभाव हाडूंकूच जाय, पडोंकूच जाय. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गां. So today, how many of you really living this kind of a तर आयज life? कितकी जाणां तुमी असले जिवीत तुमी जियेतात खऱ्यानूच. See, we speak about, hallelujah, हे पळय आमी ह्या विशीं उलयतात a supernatural life. अद्भुत जिवीत बद्दल. But it should be part of your life that you are changing a time. पूण ते तुजे जिविताचो एक भाग जावंक जाय की तूं तुज्या जिवितान एक वेळ तूं बदलून हाडटा. That is the faith you have to have, that when you believe that you can change some things, you आनी can do असलो तुजो something, भावार्थ it आसूंक just जाय happens. की जेन्ना तूं कांय वस्तूचेर विश्वास दवरता आनी तूं ते ताजें परिवर्तन जावच्याक तूं विश्वास दवरता कांयच न्ही कशें तें घडोवन येता. Hallelujah. हालेलुया. God is good. देव बरो. Hallelujah. Hallelujah. So Paul's handkerchief, what it did? तर पावलूचे लेसान वावर कितें केलें? Miracles happened, right? मिलाग्र घडोवन हाडलें. Hallelujah. हालेलुया. Today, how many miracles have God has used you to do and is doing in your life? तर आयज कितके देवान तुजो उपयोग कितको उपयोग केल्लो आसा हेरांचे जिवितान मिलाग्र घडोवन हाडूंक आनी तुजे जिवितान मिलाग्र घडोवन हाडूंक. Hallelujah. Hallelujah. Not necessary that you are a pastor doing ministry like me. No. आनी अशें But how much have you changed the time around you? अशेंच न्हय की तूं एक पास्टर जावनूच तुजे उद्देशान मिलाग्र घडोवन येतलो पूण तुजे जिवितान तूं एक क्रिस्तांव जावन एक क्रिस्तीय व्यक्ती जावन तुजे जिवितान कितके परी तूं हेरांचें जिवीत बदलून हाडटा तुजे सरभोंवती बदलप हाडटा. Hallelujah. हालेलुया. That you have believed, you have moved, की तुवें things have विश्वास happened. दवरलें आनी त्या विश्वासान वस्तू घडोवन हायले or बदलून the people हायले. around you have already overtaken you. They व are तुजे looking at you like, सरभोंवती जे लोक आसा तांच्यांनी तुका ताब्यान घेतलेलो आसा आनी तुजे त्या भाशेन ती नदर दवरता. or you are the one that they need you instead of you. It's like many times people, hallelujah, who have not grown, hallelujah, they depend on others. तर हे भाशेन जावन आसा की जे लोक आत्मिकतायेन तांची वाट जावंक ना ती हेरांच्या आदारान ती जियेतात. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. देवाक आर्गां. So whoever believes in the Son is also having the Son in you. तो जो कोण पुताचेर विश्वास दवरता विश्वास दवरप म्हणजे तुजे भितर पूत वस्ती करता. Hallelujah. हालेलुया. What we are seeing now, the powers of darkness have moved way beyond. जे कितें आमी पळयता आतां काळोखाचे जे सामर्थ आनी पदवी आसा ते पार करून फुडें सरलेले आसा. It's only if you live that life, somewhere you can make a difference where you are. आनी फकत जे जिवीत तूं त्या भाशेन जियेता आत्मीक जिवीत तूं सासणीक जिवीता भाशेन तूं जियेता जाल्यार तूं एक अंतर हाडूंक शकता There are ह्या only two दोनी. things that can happen. आनी दोनूच वस्तू घडोवंक शकता. The world can put you down, or संसार- you put the world down. संसार तुका सकला उडोवंक शकता ओ तूं संसाराक सकला उडयता. Hallelujah. Hallelujah. And many times आनी सोबार you don't even have to speak. आनी You तुका live उलोव that life, it will influence somebody. आनी सोबार पाट तुका ते उलोवची कबूल करची गरज ना फक्त जिवीत सासणीक जिविता प्रमाण तूं जियेता तेच Hallelujah. तुजे जिवितान परिणाम Praise the हाडटा. Lord. हालेलुया. How many people you have touched? आनी And कितकी जाणां God तुमी used you to save them. तुमचे जिवीत देवान कशें उपयोग केल्ले आसा कितकी जाणांक हात लावंक आनी तुजे उद्देश तांकां थारण मेळ्ळें आसा. Hallelujah. हालेलुया. Are you every day working on that? आनी ह्या बाबतीन तूं दर दिसा वावर करता ह्याचे वयर. Hallelujah. हालेलुया. To rise up and believe and to be the person that the Lord wants you to be. उपरासूंक आनी तो व्यक्ती जावंक जो देवाची इच्छा प्रमाण जावंक जाय. It's because many people, they just want to be in their comfort zone. कित्याक सोबार जाणां फक्त आपले दादोसपणाच्या क्षेत्रान रावंक शकतात. They will not go out to somebody's house and tell them about Jesus. आनी ती भायर सरोंक सोदिनात आनी हेर लोकांक जेजू बद्दल सांगूंक सोदिनात. They don't understand the कित्याक तांकां power सोजमीक काय ना. that they have in eternal life. तांचे भितर जे सामर्थ आनी बळ आसा सासणीक जिवितान भितर. Hallelujah. Hallelujah. So when you are carrying the light, you don't need to make an effort to tell somebody. तर जेन्ना तूं उजवाडाचो वाहक जावन आसा तुका कसलोच प्रयत्न हेरांक साक्षी दिवपाक प्रयत्न करपाची गरज ना. The light
you will automatically go and manifest to anybody's life. तुजे भितर जो उजवाड आसा ते आपुणूच हेरांचे जिवितान हात लायता आनी तांचे जिवितान प्रदर्शन जाता. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Lord. देवाक दिनवासनी. John 5 verse 24. Truly, truly I say to you, whoever hears my words and believes him who sent me has eternal life. He does not come into judgment, but has passed from death to life. खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता, जी कोण म्हजें उतर आयकतात आनी म्हाका धाडला ताचेर बावाट दवरतात तांचे सगळे सासणीक जिवीत आसा. असल्यांक आनीक खास्तीचें फर्मंट ना, पूण ती मरणांतली जिविताक उतरली. Bible says you have passed through judgment. पूण पवित्र शास्त्र आमकां सांगता की न्यायानसान आमी उतरले. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. It's passed from death to life. मरणानसान आमी जिवितान उतरले. Hallelujah. हालेलुया. It's because these things happen to us, we have not risen up spiritually. आनी आमचे जिवितार आजुनूय आमी न्याय पळयता आमचे जिवितार कित्याक आमी आत्मिकतायेन आमी वाडोंक ना म्हूण. Hallelujah. हालेलुया. We have not crossed an understanding एक सजमिकाचे पार आमी करूंक ना. to be like Jesus. जेजू सारकेलो जावंक. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. Simple example. एकदम साधारण Hallelujah. उदाहरण सांग Jesus आसा. raised the dead. जेजून मेलेल्यांक जिवंत केलो. How many dead people you have raised? तर कितकी मेलेले लोकांक तुवें जिवंत केला. Hallelujah. हालेलुया. How many cancers you have healed? तर कितके तुजे जिवना उद्देशेर कितके कांक्र दुयेंत जाल्ले लोकांक पेकोणी फाव जाला. If it is not, आनी अशें न्हय जाल्यार you are not getting to the foundation of your faith. तो तूं तुज्या विश्वासाच्या बुनियादाशी तूं पावंक ना आजुनी. Hallelujah. हालेलुया. You have not taken what is yours. आनी तुवें तुजे जे आसा ते हक्कान तुवें घेवंक ना. Because there's so much of rubbish in your head. कित्याक तुजे मनान इतके कांटाव रिगलोले आसा. Hallelujah. हालेलुया. Every person by now दर एक व्यक्ती has to rise up to be like Jesus. इतको वेट जावन दर एक व्यक्ती जेजू सारकेलो वाडोंक जाय जेजूच्या रुपान जावं. Hallelujah. हालेलुया. John chapter 17 verse 3. And this is eternal life, that they know you, the only true God, Jesus Christ, whom you have sent. तुका एकल्याच खऱ्या देवाक आनी जाका तुवें पाठयला त्या जेजू क्रिस्ताक वळखून घेवन हेंच तें सासणीक जिवीत. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. Only true God. आनी फक्त एकटोच खरो देव. Hallelujah. हालेलुया. That means याचो you अर्थ know the जावन only आसा. true God. How much are you true to your own self? तुका एकल्याच खऱ्या देवाची ओळख आसा जाल्यार तुका आपणाचे खरें ओळख कितें आसा. So this scripture speaks us to the person of Jesus. तर हे शास्त्र आमकां दाखोवन दिता जेजू क्रिस्ताचे व्यक्तित्वपणाची. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा खारगा. Thank you, Jesus. जेजूक देन वासनी. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा खारगा. Now, how many of you will have an interaction with Jesus? तर आता कितकी जाणां तुमी जेजूच्या सांगातान तुमचे आसार पासार बास How many hours do you spend with Him आसार to know पासार your Master? तुमचे संबंध आसा आनी कितकी वरां तुमचे दोनी सांगाता तुमी सारतात. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. So that you meet Him, you know Him. अशें करून तूं ताका भेटता आनी ताजी वळख तूं घेता ह्या खातीर. Maybe you have not really done it. आनी खऱ्यानूच घडीत तुवें तें वावर करूंक ना. You have to start doing it. See, आता ते वाव when तुवें you सुरू live करूंक that जाय. life, it जेन्ना attracts souls to Jesus. तसलें सासणीक जिवीत तूं जियेता जाल्यार ती आकर्शीत जाता लोकांक जेजूशी येवंक. I have experienced it. आनी हाजो How अनुभव much are you living it also? मेवलेलो आसा तर तुका तो अनुभव कितको मेवता. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. Thank you, Lord. जेजूक दिन वासनी. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा खारगा. John 17:6. I have manifested your name to the people whom you gave me out of the world. Yours they were, and you gave them to me, and they have kept your word. संवसारांतले काडून तुवें म्हाका दिल्या त्या मनशाक हांवें तुका वळखूंक पावयले.
ते तुझे आसले आनी तुवें ते म्हाका दिले आनी ताणें तुजें उतर सांबाळलें. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. देवाक आर्गा. That means हेजो if अर्थ जावन आसा Jesus has got you, the Father has given you, you've been brought out of the world. की जेजून तुका बापाची ओळख दिवन तुका संवसारान सावन भायर काडलें. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गा. That means how much God's mercy that you are knowing Jesus. तर हे पळय कितके देवाची काकलोत की तुका जेजूची ओळख मेळो. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक आर्गा. Hallelujah. हालेलुया. Now, if today, hallelujah, if you are not having a relationship with Jesus आयज जरी तो and तुजो you're not संबंध living your जेजू life, hallelujah. जेजू वांगडा ना आनी तुझे जिवीत त्या संबंधी प्रमाण तू जियेना. If you are not working on a जरी तो day-to-day basis तू to be दर like your दिसा वावर master, करिना, that means you are still in the world. तुझ्या दुनिया सारकिलो जावंक जाल्यार हेजो अर्थ जावन आसा की तूं आजुनी संवसारान तू जियेता. The life of Christ is not in you, And then ye- you belong to the world. हे पालन करून जरी तो तुझे जिविता भितर जेजू क्रिस्ताची जीवन ना जाल्यार तू आजुनी संवसारान जियेता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गा. That means you have eternal life. तर हेजो अर्थ जावन आसा की तुजे सवय सासणीक जिवीत आसा. You have eternal तर life. तुझे सवय सासणीक जिवीत Yes आसा. or no? होय की न्हय? You have शकता. eternal life. If you live eternal life, no? तुझे सवय सासणीक जिवीत आसा जेन्ना तू सासणीक जिवीत जियेता. Just yes, the Bible says, no, I believed in Jesus. You believed in Jesus. Have you lived for Jesus only? ना पवित्र शास्त्र आमकां सांगता की जेजूचेर विश्वास दवर तुका सासणीक जिवीत मेळटलें. सासणीक जिवितान तूं आसा पूण सासणीक जिवीत तुका मेळ्ळा ते सासणीक जिविता प्रमाण तूं जियेता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गा. The person of Jesus, is it operating in your life? जेजू क्रिस्ताचें व्यक्तित्व तुजे जिवितान वावर करता. Praise the Lord. देवाक आर्गा. Hallelujah. हालेलुया. So it's something that you got to realize yourself and change. तर हें एक तुवें वळखून घेवंक जाय. हें वस्त तुवें वळखून घेवंक जाय आनी तुजे जिवितान तुवें बदल हाडूंक जाय. One day Jesus, when you'll be there, he's saying, I don't know you. आनी एक दीस तूं वयर न्यायाच्या सिंहासना फुड्यान पावतकूच देव म्हणटलो जेजू Why you म्हणटलो say he don't know you? हांव तुका वळखना. कित्याक पासत तो म्हणटलो की हांव Because तुका every day वळखना. you never work to meet him. So कित्याक how you दर know दिसा you? तुवें वावर करूंक ना ताजे संपर्कान येवंक तर ताजी तो तुका कसो वळखतलो. Why else he doesn't know you? कारण कित्याक तो म्हणटलो की हांव तुका वळखना. Every day you never met him. कित्याक दर दिसा तूं ताज्या संपर्कान तूं You जिवंक ना. never work to see his light to come on, shine आनी on you. तुवें वावर करूंक ना की ताजे जे जेजूचो जो उजवाड आसा तुजेर फांकारतलो आनी तुजे Hallelujah. भितर उतरतले. And that light is so powerful. आनी तो उजवाड एकदमूच बलवंत आसा. But that light, if you don't humble, you don't understand that you need him, and you humble yourself, you not receive this पूण जरी things. तो तुका हालतो जायना हे वळखून घेवंक की तुका देवाची गरज आनी हे वस्तूची सजमणी फुड्यान तुका हालतो जायना जाल्यार Hallelujah. हालेलुया. How much in the daytime, hallelujah, all your hours of days, if you are free, you spend with him. तर कितके तूं तुजे दर दिसाच्या जिवितान दिसाच्या वेळान तूं तुका वेळ मेवता तेन्ना तूं ताज्या उपस्थितीन तूं वेळ सारता. Praise the Lord. देवाक आर्गा. Now, let's take Moses. ते मैजसाचे जिवीत आमी घेवया. Hallelujah. हालेलुया. One person, एक could he व्यक्ती affect Pharaoh? ताणें फेरो राजाचेर ताणें एक प्रभाव हाडलो. Could he affect Pharaoh? एक परिणाम हाडलो ताणें. That means whatever your life is, तर can you हेजो अर्थ affect जावन any आसा authority की around you, तुजें anything जिवीत around you? कितें जावन दी त्या जिवितान तुजे सरभोंवती त्या जिविता उद्देश सरभोंवती एक परिणाम हाडूंक शकता. Can we affect or no? आमच्यानी एक परिणाम हाडूंक शकता की Can न्हय. you affect your village? तुज्या गांवचेर एक परिणाम हाडूंक शकता की Can न्हय. you affect your families? तुज्या कुटुंबाचेर एक परिणाम हाडूंक शकता की न्हय. Hallelujah. So Hallelujah. many times it is not तर that you सवार are going to पाटे अशें go न्हय and tell की them about God and this. तूं It's when you वचपाक have eternal life, automatically you are the light. Wherever you are, you shine. तर अशें न्हय की तूं वयतलो आनी तांकां साक्षी तूं सासणीक जिविता बद्दल दितलो पूण ना ताजे बदलेक झिसोरय तूं आसा तुजे भितर सासणीक जिविताचे उजवाड आसा ते उजवाड परजळटले. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Lord. धन्याक दिन वासनी. Praise the Lord. Matthew 7:23. Praise the Lord.
So your goal in life should be that every day you are working to know Jesus. तर तुझे जिविताचे हेतू जावंक जाय की दर दिसा तूं वावर कोता तुझे दुनियाची वळख मेळोवच्या खातीर ताजे सारकिल्या रुपान जावच्या खातीर. Today you are not doing what the master has called you to आयज do. दुनियान तुका आपयल्लें आसा तें वावर करूंक तें वावर तूं करिना. And then I will declare to them, I never knew you. Depart from me, you practice of lawlessness. Hallelujah. हालेलुया. They said, we prophesied, we spoke about you, we told about God. And yet God says, I don't know you. तो दीस येतूच सोबार जाणां म्हाका म्हणटले, सोम्या तुजो संदेश आमी परगटलो न्हय, आनीक तुज्या नांवान आमी देंवचार काडले न्हय, आनीक तुज्या नांवान सोबार विस्मितां आमी केले न्हय, आनीक तेन्ना हांव तांच्या तोंडार मारतलो. That खोटेपण करतालो न्हू, you म्हजे have- सोरशिलो कोट सोरात, कित्याक you हांवें have- तुमकां केन्नाच वळखूंक ना. You have to spend time to know who your Jesus is. तर हेजो अर्थ जावन आसा की तुवें वेळ कुशीन काडूंकूच जाय त्या वेळान जेजूचा सांगाता सारून ताजी वळख घेवंक. You have to know your God. तुजे दुनियाची तुका वळख आसूंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. How many understand what I'm कितकी जाणां saying? सोजमतात जे कितें हांव उलयतां. Praise the Lord. देवाक हारगां. Otherwise you'll feel, that I'm trying to correct you in something. नाल्यार तुका सदां हे भाशेन दिसून येतलें की हांव काय विशय हांव तुजी निटावणी करूंक सोदतां. But if you know the person of पूण Jesus जरी तो तुका जेजूची व्यक्तित्वाची वळख तुका आसा and you जाल्यार spend time with him, आनी ताज्या सांगाता तूं वेळ सारीत जाल्यार that is called eternal life. ताका म्हणटा सासणीक जिवीत. What is meaning of repentance? Repentance basically the mindset of the world. You leave that mindset and you become in the mindset of Jesus. खरें पश्चातापान सासणीक जिवीत आसतलें आनी मूळ तरेन खरें पश्चाताप जावन आसा ही तुजे मनाची स्थिती तूं सोडून देवा जेजू क्रिस्ताची मनाची स्थिती तुजे मनान तूं हाडटा. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. देवाक हारगा. Thank you, Jesus. दुनियाक दिन वासनी. And sometimes for some people, even to forgive, even to love, आनी कांय even जाणांक केन्ना to be केन्ना humble is so difficult is because बोक्सणे दिवप they आनी खालते don't जावप want to humble themselves. आनी खालते जावप आनी बोक्सणे दिवप एकदमूच हांव तें आवघड जाता कित्याक ती खालती जावंक सोदिनात म्हूण. And that's where, because you could be doing a lot of work of God, but the Lord will say, I don't know you. आनी असले परिस्थिती तुजी आसून तुवें खूब वावर करूंक शकता देवाचें, पूण दुनिया म्हणटलो तुका की हांव तुका वळखना. So that's the reason तर you हेच have कारण जावन to आसा spend time की with तुवें Jesus, वेळ सारूंक जाय जेजू सांगाता. where sometimes you just be quiet, just praising Him, thanking Him, but how much is your goal every day to know your Master? जे वेळ तूं कुशीन काडटा आनी त्या वेळान तूं केन्ना केन्ना फक्त उगीच तूं रावता आनी पश्चाताप करता, देवाक स्तुती आनी आराधना करता. Hallelujah. But हालेलुया. first, पूण know your पयले God. स्वातेर Spend that many hours with Him. तितकी वरां तुमी दुनिया सांगाता तुमी सारची Hallelujah. आनी वळख घेवची दुनियाची. Saving souls आत्म्याची is थारण everybody's ministry. करप ही जावन आसा सर्वांची सेवा. Hallelujah. Hallelujah. Each of you. दर्याकल्याची. Hallelujah. Hallelujah. So manifest with these scriptures in your तर हे life. शास्त्राचे प्रदर्शन जावन दी तुमच्या जिवितान. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारता. Can we all stand? I will सर्व pray. जाणां आमी उबे रावचे हांव प्रार्थना करतलो. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Praise you, Hallelujah. Jesus. Bless you. Hallelujah. Say after me, Father God, दुनिया बापा I thank you हांव तुका दिन वाजता for my life, म्हाज्या जिविता for your Son खातीर Jesus. आनी तुज्या पुता खातीर. Lord, I want to know you. दुनिया म्हाका तुजी वळख I घेवंक want to जाय. spend time with तुज्या you. बरोबर वेळ सारूंक I जाय. want your presence म्हाका जाय तुजी उपस्थिती in my life. म्हाज्या जिवितान. Lord, दुनिया touch me, Lord. म्हाका हात लाय दुनिया. I want to get serious. हांव सोदता गंभीर जावंक. I know हांव जाणा I wasted so many years. हांवें इतकी वर्सां ही बाड केला I आसा. want to get serious. हांव गंभीर जावंक सोदता. Lord, help me. दुनिया म्हाका आदार दी. Lord, bless me. दुनिया म्हाका आशिर्वादी कर. Thank you, Lord. दुनिया दिन In Jesus' वाजता name. जेजूच्या नांवान I pray. हांव मागणें करता. Amen. आमेन. I'll pray. Father God, I pray in the name of Jesus that your eternal life touches everyone, changes things for them. Believe, Lord, Master, whatever the struggles are, I pray in the name of Jesus that things that have happened before just be washed off by the blood of Jesus. Cleanse up, hallelujah. Things change for them, Lord, in their houses, in their workplaces, in whatever they are going through, in the name of Jesus. For a new thing to happen in their life, Lord, Master, that they will be broken free of the past bondages, of the heaviness, of the things that is there. They will all
Come out of it, Lord Master. Yes. And Lord, in Him there will be new creations, Lord Amen. Master. Bless them. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Hallelujah.